पवित्र कुर्साचे कुरेन निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुत्राचे पवित्र आत्मेचे नावे आमेन. Bawat natu'y bawat wata, viswas natu'y viswas beda, shilikalis mogan zolta, tukalaguno prupmaye. सातमांता देवाक सोर पोतवेदार बापाक स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुत्राक आमच्या सुम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबाळलो अकबार मरेंताय जल्मलो पोंस पिलाताका ताणें कोस सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका लिगिपिलो तो मेल्या मदें देंवलो तिसरे दिसा मरण्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गार चडलो सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तांव जिव्या आनी मेरण्यांची मनसुबी करूंक येतलो सत मानता पवित्र आत्म्यांक कॅथोलीक पवित्र सोबेक भक्तांचो एकतार पातकाचें भोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशेंच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मारे कृपेन बळले सर्वीस तुजे ताय आसा अस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पू जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कृपेन बळले सर्वीस तुजे ताय आसा अस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पू जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कृपेन बळले सर्वीस तुजे ताय आसा अस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पू जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक आदली आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन. आयच्या दिसा नियाळून हे 5 मिस्तेर सायबिणीच्या वर्गाचे पयलो मिस्तेर स्वांव जेजू क्रिस्त आपलेच पोतवेन तिसऱ्या दिसा मरेल्यांतलो जिवंत जालो. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मारे कृपेन बळले सर्वीस तुजे ताय आसा अस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पू जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कृपेन बळले सर्वीस तुजे ताय आसा अस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पू जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कृपेन बळले सर्वीस तुजे ताय आसा अस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पू जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कृपेन बळले सर्वीस तुजे ताय आसा अस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पू जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कृपेन बळले सर्वीस तुजे ताय आसा अस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पू जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कृपेन बळले सर्वीस तुजे ताय आसा अस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पू जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कृपेन बळले सर्वीस तुजे ताय आसा
ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदोव आणि सदोव तुझा पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कृपेन बळले सर्वेस्पो तुझे ताय सा. ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदोव आणि सदोव तुझा पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कृपेन बळले सर्वेस्पो तुझे ताय सा. ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदोव आणि सदोव तुझा पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कृपेन बळले सर्वेस्पो तुझे ताय सा. ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदोव आणि सदोव तुझा पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुत्राक आणि पवित्र आत्म्यांक आधी आता आणि सदा सदाकाळ आमेन. ओ मुझे जेजू बोगोश आमकां निवार आमकां एमपणांतल्या उज्यांतले सगळे आत्मे सरकारावर उदीक करून चड गरज आसतल्या. दुसरो मिस्तेर स्वाम जेजू क्रिस्त जिवन जातोच 40 दिसांनी पोजलीत जावन स्वर्गात चडलो. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितां तशी आमची पातकां बोगोश आनी आमकां टाणेत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा वस्त्र्यामध्ये तू सदोव आणि सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवती बरे देवाचे माये आम्हा पातक्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा वस्त्र्यामध्ये तू सदोव आणि सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पातक्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा वस्त्र्यामध्ये तू सदोव आणि सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पातक्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा वस्त्र्यामध्ये तू सदोव आणि सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पातक्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा वस्त्र्यामध्ये तू सदोव आणि सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पातक्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा वस्त्र्यामध्ये तू सदोव आणि सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पातक्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा वस्त्र्यामध्ये तू सदोव आणि सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पातक्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा वस्त्र्यामध्ये तू सदोव आणि सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पातक्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा वस्त्र्यामध्ये तू सदोव आणि सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पातक्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा वस्त्र्यामध्ये तू सदोव आणि सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पातक्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदा सदा काल आमेन. ओ मुझे जेजू बोगोश आमकां निवार आमकां एमकणांतले उज्यांतले सगळे आत्मे सरकारावर उदीक करून चड गरज आसतल्या. तिसरो मिस्तेर स्वाम जेजू क्रिस्त सरकार वेतोयस पाटेलो डेस पिसांता सनेक ल्हान जुयांक मुरी आनी आपोस्लां आसलीं. आमचे बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितां तशें आमची पातकां बोगोस
आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बळले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पू जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बळले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पू जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बळले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पू जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बळले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पू जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बळले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पू जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बळले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पू जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बळले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पू जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बळले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पू जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बळले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पू जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बळले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पू जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ मुझे जेजू बोगोश आमकां निवार आमकां हे पडातल्या उज्यांतले सगळे आत्मे सरकारावर उदीक करून चड गरज आसल्या. चवथो मिस्तेर स्वयं जेजूच्या मरना उपरांत आंकवार मरी साबार वर्सांनी स्वर्गार गेली. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बोगोश आनी आमकां टानेत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा वस्त्रामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पू जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पातक्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा वस्त्रामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पू जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पातक्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा वस्त्रामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पू जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पातक्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा वस्त्रामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पू जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पातक्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा वस्त्रामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पू जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पातक्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा वस्त्रामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पू जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पातक्यां खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्विस्पो तुझे ताय आसा उसऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज येजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पत्क्यां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्विस्पो तुझे ताय आसा उसऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज येजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पत्क्यां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्विस्पो तुझे ताय आसा उसऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज येजू भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पत्क्यां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्विस्पो तुझे ताय आसा उसऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज येजू भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पत्क्यां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. ओ मुझे जेजू बोगोश आमकां निवार आमकां एमकडतले उच्चातले सगळे आत्मे सरकारावर उदीक करून चड गरज आसलेल्या. पांचवा मिस्तेर सांती त्रिदादीन आंकवार मोरेच्या मस्तकात मुकुट कालो आणि केली तिका सरकार आणि संवसाराची राणी. आमचे बापा सर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आणि आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगस आणि आमकां ताळणेन पळोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मारे कृपेन बळले सर्विस्पो तुझे ताय सा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कृपेन बळले सर्विस्पो तुझे ताय सा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कृपेन बळले सर्विस्पो तुझे ताय सा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कृपेन बळले सर्विस्पो तुझे ताय सा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कृपेन बळले सर्विस्पो तुझे ताय सा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कृपेन बळले सर्विस्पो तुझे ताय सा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कृपेन बळले सर्विस्पो तुझे ताय सा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कृपेन बळले सर्विस्पो तुझे ताय सा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कृपेन बळले सर्विस्पो तुझे ताय सा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारे कृपेन बळले सर्विस्पो तुझे ताय सा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुत्राक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदा सदाकाळ आमेन. ओ म्हज्या ओमचे जेजू बोगोश आमकां निवारे आमकां एमकडतले उच्चातले सगळे आत्मे सरकारावर उदीक करून चड गरज आसलेल्या. नमान राणी काकुतीचे माये तूच घे आमचे जिवीत अमृत आणि बरवासो आम्ही परदेशी लेवीची बाळकां या दुखाच्या कोणाक सुस्का करून माये तुका प्रतिता
आमचे दया शरातिनी तुझी काकुतीची नदर घाल तू कोलपाडी आनी मोगाल तू लोकांक पार मरे हे परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय बायगेन देवाचे माये आमच्या खातीर माग जेसून बसला ते आमकां फावो जावच्या बो पवित्र जायचे राणी आमचे पासून माग क्रिस्ताचे बसावणे आमकां फाव जावच्याक प्रार्थुया देवा एकलेच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी जिवतपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट चडलो भाग्यवती आंकवार मरेचे बो पवित्र जायचे मिस्तेर आमी नियाळटाव तांणी तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसयलेले आसा ते आमकां मेलोशें कोर म्हूण मागता तेच आमचे सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं अशें जावं देवाचो आदार सुद्दां काल आमचे थंय आसूं अशें जावं पाप साहेबाचें तें सांप आसत आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्यान पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मारे कृपेन बळले सर्वेस्पो तुजे तायसा ओस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भाग्यवती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन मोयमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन बापाचे पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांव मिसाचे सुरवातेक आमी गीत घेवया A36 पेज 20 बाबा आमचो तूं मोग करताय आमचे मोदेची चूक धाडटाय ओ मोग ओळखून दिन वाचताकून आपले जिवीत तुका भेटूंक तुजे कुटुंब एकठांय जाता भावांत विस्वास मोगूत जाता तुजे कुटुंब एकठांय जाता भावांत विस्वास मोगूत जाता बापाचे आनी बुदाचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं मोगाळ बाबा भयणानो आयज नोवेनाचो चवथो दीस देव जेजू वरवीं आमकां पेकोवणी दिता तो आमकां सगले पिडे शिडेंतली बरी करता ओताचो गूण आंकवार मारये वरवीं आमी केरीत भाशेन आमी आपणायता वा आमकां भलायकी तिचे वरवीं मागता आनी तेच पासत तिका आमी भलायकेची सायबीण म्हूण पाचारता आयज सगल्या पिडेवंतांक जेजूच्या हातान घालुया आनी आंकवार मारयेचे मजतीन देवान तांकां पिकोवणी दिवंक ह्या मिसान केरीत भाशेन मागुया आनी मिसाचे भेटेन वांटो घेवचे खातीर पातकी म्हूण ओळखून घेवन सगलीं म्हणुया हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता मनान चिंतून तोंडां उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत बागेवन सुदां चाकवार मरे सगल्या देवतांनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक आमेन सोम्या काकूत को सोम्या काकूत को क्रिस्ता काकूत
सोम्या काकुतको सोम्या काकुतको. प्रार्थुया. एमीस भेटयता बेनी डिसिल्वा ताचो आज वाडदीस. खेरीत भाशेन ताचे पासत ह्या मिसांत मागुया. तशेंच मागुया लिजिया दाकोस्ता हिचोय आज वाडदीस. तर ताचे पासत मागताना आयच्या नोवेनाची मांदावळ करता सेंट डॉमिनीक सावियो ओझोमो, ताची देव संदेशकारां आंजेला आनी लॉरेन्स आनी ह्या जोम्यांतलीं भुरगीं खेरीत भाशेन तांचे पासत तांच्या कुटुंबा पासत आमी मागुया. आनी आयज खेरीत पिडे खातीर आमी मागुया. अदीक करून कोरोना व्हायरस ही पिडेक लागून जायतीं आमचीं भावां भयणां कश्टवतात. ह्या वेळार तांकां जेजूच्या हातान घालुया. तशेंच आमकां सोबार तरेची पिडा आसा. जेजूक पदवी आसा आमकां पेकोवणी दिवंक, आमकां बरीं करूंक. तर सगल्या पिडेवंतांक ओगेपणान ह्या मिसांत हाडून तांचे पासत मागुया. सोर पदवेदार देवा आमचे मोगाळ बापा, सोर सोपूण देणी तुजे तावन उबजवतात. आमची काळजां तुज्या मोगान पेटय आनी आमची भोक्ती चडय. अशें आमकां तूं दिताय ती सगलीं बरीं देणी पसून वाडय. ती जतनायेन राख आनी मोयपासान बाळगून दवर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. भाग्योन पावलून कोरिंतकारांक बरयलोले पयले चिटी वेले वाचप. बाबा भयणीनो, आत्मो मेळ्ळा ते मनशा कडेन हांव उलयतां तशें तुमचे लागीं म्हज्यान उलोवंक जावंक ना. पूण संवसारी मनशा लागीं कशें क्रिस्ता सोवें तुमी आजून बुरगुल्ली जाल्ले परी तुमचे कडेन हांव उलयतां. दूद हांवें तुमकां पिवंक दिलां, निबोर जेवण दिवंक ना. कित्याक तसलें जेवण जेवूंक तुमच्यान तेन्ना नजो आसलें आनी आजुनूय नजो. कित्याक आजून तुमी संवसारी मनशां खातीर जियेतात. तुमचे मोदें नाटकाय आनी झगडी वचतात म्हणटोच तुमी ह्या संवसाराचे नेमां प्रमाणें जिवून ह्या संवसाराची मनशां कशीं चलोनात. कित्याक जेन्ना तुमचे मदलो एकलो म्हणटा हांव पावलूचो आनी दुसरो म्हणटा हांव आपोलोचो, तेन्ना ही तुमची चाल संवसारी मनशांची की ना? शेकी मेळून आपोलो कोण आनी पावलो कोण? तुमकां बावार्थ दिला ते सेवक आमी. सुमयाचे देणे प्रमाणें जण एकलो सेवक जाला. हांवें बी रोयलें, आपोलोन तें शिंपलें, पूण देवान तें वाडयलें. तर रोयता वो शिंपता तो म्हत्वाचो न्हय, पूण वाडयता तो म्हत्वाचो. आनी हो म्हणल्यार देव रोयता तें आनी शिंपता तें मनशां मदें काल अंतर ना. जण एकल्यान काम केलां ते प्रमाणें देव तांकां मोजरी दितलो. खरेंच आमी देवाचे सहकारी, तुमी देवाचें शेत आनी देवाची इमारत. देवाचे उतोरे. देवाचे व्हड उपकार. हे देवाचे उतराक आमचो जबाब जावं दी. जी पोरसां देवान विचून काडल्या ती खरेंच बागी. आनीक पावट म्हणुया.
जी पोरसां देवान विचून काडल्या ती खरेंच बागी. सर्वेच पोराक आपलो देव म्हूण ओळखता ती पोरसां बागी. असले पोरचेक आपलें दायज करून ताणें विचून काडल्या. स्वर्गार थावन सर्वेस पोर नदर घालता. सगळे मनशाकूल ताचे मोर्यांत आसा. जबाब जी पोरसां देवान विचून काडल्या ती खरेंच बागी. प्रितुमेर जियेता तितल्यांचेरूय आपल्या तिकाणान थावन तो दिश्ट घालता. तांची सगल्यांची काळजां आकारता आनी सगल्यो तांच्यो कोरण्यो बरो ओळखता तो तोच. जबाब जी पोरसां देवान विचून काडल्या ती खरेंच बागी. आमचो आत्मो सर्वेस पोराची वाट पळोवनूच आसा. ताचे भायर आमकां आदार ना, राखण ना. ताचेच सवे काळजाक संतोश भोगता. ताचे पवित्र नांवाचेर आमी पातयेवन रावता. जबाब जी पोरसां देवान विचून काडल्या ती खरेंच बागी. उद्गार Sorves porak, zui, zui, sorves porak. Sorves porak, zui, zui. Sorves porak, zui, zui, sorves porak. Sorves porak, zui, zui. गरिबांक बरी कबो दिवं, कैद्यांक सुटका परगटूं ताणें म्हाका धाडला. Sorves porak, zui, zui, sorves porak. Sorves porak, zui, zui. Sorves porak, zui, zui, sorves porak. Sorves porak, zui, zui. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. देवस्थानांतलो काडून जेजू सिमावाच्या घरा गेलो. सिमावाची सासू मोठ्या जोरान आसली आनी ताणें तिचे पासत ताका विनंती केली. तिचे वडो घालून ताणें जोराक हुकूम घालो आनी तिचो जोर पडलो आनी रोखडीच उठून ती तांचो परामोस करूंक लागली. दीस दारेर पडल्या उपरांत जिन्सां बासांच्या बोल्लीकारांक ताचे सोरशें हाडलीं. ती एक एकल्याचेर हात दवरून ताणें तांकां बरीं केलीं. जायत्या जाणां वेलो देंवचारूय काडले आनी ते बोब मारून म्हणटाले, तूं देवाचो पूत. आनी आपूण देवान मागलोलो म्हूण ते जाणो आसले देखून ताणें तांकां बोबाट केली आनी उलोवंक दिलें ना. उजवाडटोच भायर सरून तो एका एकसुऱ्या जाग्यार गेलो. लोक ताका सोदीत सोदीत तो आसलो थंय आयलो आनी आपणाक सोडून वचूं नाका पूण राव म्हूण ती पोरांतताली. पूण ताणें तांकां म्हणलें, देवाच्या राज्याचें शुभ वर्तमान हेरा गांवांनी हांवें परगटूंक जाय. तर ह्याच पासत म्हाका धाडला. आनी जुदेयाच्या देवस्थानांनी तो भाशण करीत आसलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ये. वाकाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भावा भयणांनो, ह्या दिसांनी एकूच सगल्यांची मागणी, सायबा हे महामारेकार पिडेंतली आमकां निवार. गायन करतलो हे पिडे खातीर मागता. कोणासूय तूं उलोवंक गेलो जाल्यार हे पिडेची खबर करता. पेपराचेर नदर मारली जाल्यार
हे पिडे विशीं तुका आयकूंक मेळटा. आयकलें म्हणटच आमच्या मनान एकूच उलो म्हणल्यार सायबा आमकां ही पिडेंतली निवार. पूण पळोवंक गेल्यार सरभोंवती नदर मारल्यार ही एकूच पिडा ना, जायत्यो तरांच्यो पिडा आसात. आनी ह्यो पिडा आमकां न्हय फकत ह्या वेळार पूण आमचे जिवीतभर आमकां त्यो पिडा सतायतात. पूण ताका वखद आसा, ताका दोतोर आसा, आनी तो दोतोर म्हणल्यार जेजू क्रिस्त. जेन्ना तो देवाचें उतर परगडटालो तेन्ना ताचे सरशी असले जायते पिडेवंत ताका घेवन पिडेवंत ताचे सरशी आपूण येताले वो तांकां कोण तरी घेवन जेजू सरशी येतालो आनी तांचे पासत मागतालो. आनी तांच्या भावार्थाक लागून जेजू साबार जाणांक बरो करतालो. आनी ह्या पासत आयच्या दिसा आमी पळयलां शुभ वर्तमानान जेजू पयले स्वातेर बरी करता ते सिमांव पेद्रूचे सासूमाय. तो बरी करता आनी ती बरी जाल्या उपरांत तांचो ती परामोस करता. उपरांत साबार पिडेवून तांचे सरशी घेवन पिडेवंताक घेवन ते येतात. तांकां ते तो बरो करता आनी एकूच तांचे लागीं मागता, ही खबर सगल्यांक सांगू नाकात. ही खबर व्हडल्या ताळ्यान बोब मारून हांगा थंयसर सांगू नाकात. जेजू बरो करतालो पूण आपल्याक नांव तो सोदिनासलो. ह्या दिसांनी जेन्ना ही पिडा कोरोना वायरस पिडा सुरू जाली तेन्ना आमकां जायतो सोयेक मेळ्ळो. भावा भयणांक आदार करूंक जायत्या जाणांनी तरेतरेचो आदार तांकां दिलो. तरेतरेची गरज आसली ती गरज ते भागोवंक वावुरले. आनी ही गरज भागयतना जायत्यांनी हें काम ओगेपणान केलें. कोणाक ताणें सांगलें ना, पूण थोडीं जाणां रोखडेंच ताणें वॉट्सॅपाचेर, मोबायलाचेर, टीव्हीचेर, पत्राचेर घातलें, अमके सुवातेर अमक्या मनशान इतल्या जाणांक जेवण दिलां, अमके सुवातेर अमक्या मनशान इतल्या जाणांक आनी कितें वांटलां. आनी हे भशेन जायती परगटणी केली, आपणाची परगटणी केली. घडये तांची परगटणी दुसऱ्यांनी केली. पूण थोडीं जाणां जेजू भाशेन ताणें म्हणलें हें कोणाक सांगिनाका, कोणाक तूं बोबाड मारून सांगिनाका. तें केलां तें जेजून, देवान जेजू वरवीं मनशा सवें केलां. आनी ह्या दिसांनी जायत्या भावा भयणांक असलो आदार मेळ्ळा जाल्यार न्हय फकत त्या मनशाक लागून पूण देवाक लागून तो आदार मेळ्ळा. जायते दोतोर, कितले नर्सी, कितले कामदार हॉस्पिटलांनी पिडेवंताची सेवा ताणें केली. म्हयनो भर थोडीं घरा वचनासतना रावलीं आनी पिडेवंतांक इलाज दिवंक ती वावुरली. तांचे वरवीं तांकां बऱ्याक एके भशेन गूण पडलो, तीं बरीं जालीं, तांकां इल्लो आदार मेळ्ळो. आनी हे भशेन जेजू ह्या मनशां वरवीं ह्या गरजेवंत भावा भयणांक पावलो. पूण जायते फावटी आमचें मन पयल्या वाचपार आमी नदर मारल्या ते भशेन जालां. भाग्योन पावलो कोरीतकारांक म्हणटा, आत्मो मेळ्ळा त्या मनशा कडेन हांव उलयतां तशें तुमचे लागीं म्हज्यान उलोवंक जावंक ना. पूण संवसारी मनशा लागीं कशें क्रिस्ता सवें तुमी आजून भुरगीं जाल्ले परी
तुमचे कडेन हांव उलयतां. आमच्या भावार्थाक आजून पर्यंत आमी भुरगीं आसा, तरणी आसा. आमचेच भितर तर हो देवाचो आत्मो आसलो जाल्यार तो न्हय फकत ह्याच वेळार कालच्या दिसा हांव म्हणटालो, पूण सदांच तो आमचे वरवीं दुसऱ्यांक पावतलो आसलो. पूण आजून पर्यंत आमी भुरगीं आसा आनी फुडें तो म्हणटा तुमचे मदें नाटकाय झगडीं वसतात म्हणटोच तुमी ह्या संवसाराच्या नेमा प्रमाणे जिवन ह्या संवसाराची मनशां कशीं चलनात असो प्रश्न तो करता. जायते जाणां म्हणटात हें हांवें केलां आनी आमचें मन तेंच, आनी त्याच पासत आमचे मदें नाटकाय वसता. आयज हांव म्हजे पिडेक पेकोवणी सोदतां, आयज हांव म्हाका कसली गरज आसा ती गरज म्हाका ताणें दिल्ली म्हाका जाय, आनी त्याच पासत जायते फावटी हांव असो उद्गारतां म्हाका त्या ब्रादरान बरो केला, म्हाका त्या फादरान बरो केला, म्हाका ते सिस्टरीन बरी केल्या. पूण भाग्यून पावलो म्हणटा एकलो रोयता, एकलो शिंपता आनी एकलो वाडयता. रोयता आनी शिंपता ते जावन आसात वावराडी, पूण वाडयता तो जावन आसा धोनी, आनी तो जावन आसा जेजू क्रिस्त ओ देव. आनी ह्या पासत ह्या देवाचेर आमचो खोल भावार्थ आसूंक जाय. भावार्थ ना जाल्यार हे म्हाका पेकोवणी फावो न्हय. भावार्थ ना जाल्यार हांव दुबावतलो, भावार्थ ना जाल्यार आजून पर्यंत भुरग्यां भाशेन करतलो, नाटकायेन हांव जियेतलो, झगडी झुजां करून हांव जियेतलो, म्हजे मदें फुटी तरेतरेचे जमे उपरासतले. पूण जेजू वरवीं आमकां पेकोवणी, जेजू वरवीं ताचें बरेपण आमकां मेळचें ना. कित्याक आजून पर्यंत हांवें ताचेर खोल विस्वास दवरूंक ना. हांवें विस्वास दवरला त्या मनशाचेर, हांवें विस्वास दवरला त्या जाग्याचेर. त्या मनशा सरी हांव वचना जाल्यार म्हाका पेकोवणी मेळची ना, त्या जाग्यार हांव पावना जाल्यार म्हाका मागलोलें मेळचें ना. हेंच म्हजें चिंतप. ते पासत जेजू आयज म्हाका आनी तुका पिडेंतलीच न्हय पूण सोबार तरेच्या वायटांतली आमकां तो निवारूंक सोदता. जाल्यार आमी कोणा सरशीं वेची. आयच्या दिसा आमी अंकवार मारयेक आमी मान दिवंक सोदता आनी तिका भलायकेची सायबीण म्हूण आमी उलो करता. अंकवार मारिया आपणाची उस्तोंगी आमकां बरी करिना, पूण ती जेजू लागीं मागता. जेजू लागीं मागून आमकां जाय तें एके भाशेन ती घेता आनी आमकां ती वांटटा. ती एक सादी वस्तोरी जी देवान विचून काडलोली आनी देवाचें कार्य आपल्या जिवितांत ती पाळटली. पयले सुवातेर देवाचेर ती विस्वास धरून जियेतली. ह्या ताच्या विस्वासाक लागूनच देव तिका मागता तें दिता आनी ती आमकां पावयता. जाल्यार आज आमी तिचे सरशीं वचुया आनी न्हय फकत एक कोरोना वायरस ही पिडेंतली आमकां निवार, पूण सोबार तरेच्या वायटांतली आमकां मेकळी कर. सोबार तरेच्या पिडेंतली आमकां बरी कर म्हूण जेजू लागीं आमी मागुया. आनी ह्या मिसांत आमी वांटो घेता तेन्ना आमचो भावार्थ एकाच देवाचेर आमी दवरुया. तोच देव आमकां पिकोवणी दिता, तोच देव आमकां बरी करता, तोच देव आमकां आमच्या आदाराक पावता. जाल्यार अंकवार मारीचे मजतीन आमकां ही कुरपा दी आनी आमकां आनी सोबार मनशांक आमचे सरभोंवती आसलेल्या पिडेवंतांक, अडचणींक सांपडलेल्यांक, गरजेवंतांक म्हजे वरवीं तूं पाव म्हूण ताचे लागीं मागुया.
ह्या वेळार आमची मागणी विस्वासान देवा मुखार दवरुया. आमच्या पवित्र सभेच्या वडिलांनी जेजू भाशेन देवाचें उतर सदांच परगटूंक आनी आपल्या करण्या वरवीं दुसऱ्यांक जेजू दिवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें करता हांव तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें करता हांव तुका. जायतीं आमचीं भाव भयणां ह्या कोवीड पिडेक लागून कश्टवतात, जावं हॉस्पिटलांत वो घरांत. तांकां बेगीनूच बरी कोर म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें करता हांव तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें करता हांव तुका. आयज नवेनाची मांडावळ करतात सेंट डॉमिनीक सावियो ह्या जोम्यांतलीं भुरगीं आनी देव संदेशकारां. तांचेर आनी ताच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालूंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें करता हांव तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें करता हांव तुका. भोव मोगाळ बापा, तुज्या पुतान ह्या संवसारांत येवन पिडेवंतांक, गरजेवंतांक, पातक्यांक, देंवचार बसुल्ल्यांक बरीं केली. ह्या वेळार ह्याच धिरान आमी आमची मागणी तुजे मुखार दवरल्यान. आमी विस्वासान केल्ली मागणी तूं दयेन आयक आनी सबार तरेच्या पिडेवंतांक भलायकी दी म्हूण मागतना खेरीत भाशेन कोरोना व्हायरस हे पिडेक लागून कश्टवतात त्या बाबा भयणांक तुज्या हातान आमी घालता आनी तांकां तूं पाव आनी तांकां बेगीनूच भलायकी दी म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. दाना तयारी वेळार आमी गीत घेवया. C3 पेज 29. आमची सगळी गोपी चिंतना, आमची सगळी गुटी दुका, आमचे आवडे, आमची काळजां, हे तुकाच भेटयता हांव दोनिया. तुजे बेटे बरी सगळे, जावंक आमी उंड्याचे कुडके, तशें जावंक सोऱ्याचे देबे, हेच कोतकोतीत आमचे आवडे. तुजे बेटे बरी सगळे, जावंक आमी उंड्याचे कुडके, तशें जावंक सोऱ्याचे देबे, हेच कोतकोतीत आमचे आवडे. मोगाळ बाबा भयणीनू हे आमचें बलिदान सोर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या नाकी पवित्र सभेच्या दाबाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. जिव्या देवा पवित्र बापा, जेजूच्या कुडी रोगताच्या बलिदाना वरवीं तुजो आशिर्वाद आमचे वयर देवं आनी तुजें जिवीत आनी पवित्रताय सुपूर्णायेन आमकां फावो जावं. हे आमी मागता तुज्या पुता
जेजूचे नावी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा सोर काळी सोरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो वो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें आपल्या कोश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखल्या आमा सोमेस्तांक जिवीत सासणाचें आपल्या मोहिमेवून सर्ग प्रवेसा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गीची देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povid, povid, darbarazo sorvespor tu. Povid, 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 darbarazo sorvespor tu. Sorgali sosarvolia, tuja voibova. Sorgali sosarvolia, tuja voibova. Utsorgi, utsorgi, utsorgi tukan zuizun. Sorvesporaci navi, yetakazu. Sorvesporaci navi, yetakazu. Utsorgi, utsorgi, utsorgi tukan zuizun. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र खोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोडलें वो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी मोडलें तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नवे आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. वाडताचो गूट पोरगोटुया Jesu mego, Jesu जीवन जाला, Jesu nowian jedolo. Jesu mego, Jesu जीवन जाला, Jesu nowian jedolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी वो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समोर पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा फिलीप नेरी आमच्या गवणी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणांची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजोडेत मुखामण पळयोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारी देवाचे माये सांगाती
तिच्या पोती बागेवन झुजे बागेवन धर्मता आनी सोर काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भोगतां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सोर पदवीदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलां तें प्रार्थन विस्वासान म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुझें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तुशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांचो वस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवासनोत रेखताव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरमतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनांक. आमेन. सोमियाची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान क्रिस्ताची शांती दिया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेडी वस्तो जेजू आमकां पेकोवणी दिता आनी आमचे वेले वायट सगळें पयस करता. ह्या जेजूक शेवून आमी दुसऱ्यांची सेवा करूंक फुडें सरतात ती सगळीं आमी सुभागी. सुमिया तूं म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारांत हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करतां आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवूंक आशेतां. हे घडयेक तुका हांव संस्कारान घेवूंक शकना म्हणटोच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजान ये. तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयतां आनी आख्खोच तुका एकवटतां. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावंक म्हाका दिवं नाका. आमेन. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा सर्गींच्या जेवणान तुवें आमकां दादोशी केलाय. मोग वाडोवंक दिल्ल्या ह्या जेवणान आमची काळजां प्रिती मोगान तीर जावं आनी तुजी सेवा मोगान करच्याक आमच्या बाबा भयणीची चाकरी करूंक आमची उमेद चडत वचूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूंक. आमेन. वचून या जेजू क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. साल्वेक गीत घेवया. T39 पेज 220. नोमान तुका स्वर्गाची महाराणी. नोमान तुका पोडव्याचे सायबी. तारो आमचो तुजे
संसाराक प्रगासलो संतोष तुका वैभवी आंकवारी संतोष सालोन सगळ्या वचून दोरी आनंद तुका ओसुरेक मारणे आमचे खातीर जेजूके मागणे गो आमचे खातीर जेजूके मागणे गो भाग्यो नाकवार मारी आमचे पासत विनंती कर क्रिस्ताच्यो बासावण्यो आमकां फावो जावच्या प्रार्थुया काकूत सारा देवा आमी बोसोक भुरगीं तुजी देखून आयच्या दिसा तुज्या पुताच्या आवयचो उगडास करतना तिचे विनवणेन आमचे असोकतायेन आमकां बोळडी म्हूण आनी आमच्या खोटेपणांतली आमकां सुटोय म्हूण तुजे लागीं आमी विस्वासान मागताव क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन देवाचो आदार आसूं आमचे थाय आमेन शेवटाक गीत घेवया T43 पेज 222 रोसारी सायबिणी तूं आमची राणी विसरो नाका गे आमची मागणी कृपा दिया आमकां तुका निरोडूच्या आमची पातकां आमी सोमेस्तांनी विनोदी कुर्माई तुझ्या पुता लागीं आमी जोडूच्या स्वर्गीची देणी विनोदी कुर्माई तुझ्या